इश्टांनो, आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मतयां दवरतां. कांय वर्सां फाटीं एका सायकॅट्रिस्टान एक प्रयोग केलो. ताणें एकेच प्रायाचीं 2 मेंढरां घेतलीं आनी तांकां कुशीन कुशीन दवरलीं. एकच प्रकाराचें खाण पिवण दिलें. दोनी मेंढरांचो वाठार एक सारको, सगळ्यो गजाली एक सारक्यो आसल्यो. फरक इतलोच, एका मेंढराक तो सदां एका पांजऱ्यान एक लांडगो वूल्फ ताका हाडून दाखयतालो आनी ताका पळोवन मेंढरूं सारके भियेताले. आनी दुसऱ्या मेंढरा कडेन ताणें तो लांडगो व्हेलो ना. अशें सुमार 6 म्हयने जाले तेन्ना ज्या मेंढराक तो सदां लांडगो दाखयतालो तें मेंढरूं मेलें. आनी अंतल्यान त्या सायकॅट्रिस्टान आपलो सिद्धांत मांडलो. खाण जेवण पिवण सगळें एकूच, वाठार सगळो एकूच, पूण एका मेंढराक तो लांडगो दाखयतालो आनी दुसऱ्या मेंढराक कांय ना. आनी दुसरे मेंढरू आसले ते बरें जिवान वाडले, ताजेलें वजनूय वाडलें, ते बरें खुशाल आसले. अंतल्यान सायकॅट्रिस्टाक एक गजाल कळ्ळी, ती ही भिरांत तें मेंढरूं मेलें भिरांतीन. कित्याक लांडगो पळयतच ताका ती भिरांत येताली आनी ती भिरांत ताचे भितर दिसान दीस वाडत गेली आनी ते भिरांतीक लागूनच तें मेलें. ही परिस्थिती मनशाच्या जिवितांत जाता. जेन्ना आमच्या जिवितांत भिरांत आसा, मतीक शांती ना, समाधान ना, तेन्ना आमच्या कुडीचेर तो प्रभाव पडटा. आमची भलायकी पाड जाता, प्रेशर वाडटा. कोणाक साकर जर आसा जाल्यार ती वाडटा, कोलेस्ट्रॉल वाडटा आनी हाका लागून केन्ना केन्ना मनीस मरूंकय शकता. पूण मनशान सदां भिरांती विणे खुशाल जिवंक जाय. भिरांतीच्या वातावरणांत मनीस सुखान जिवंक शकना. आनी असलें वातावरण, कसलें भिरांते विणे आसचें वातावरण तयार करपाची जबाबदारी समाजाची, देशाची. देशाचे सगळे नागरीक खुशालकायेन जिवंक जाय. थोडे एकदम ग्रेसकायेन जियेतात, तांचे कडेन दुडू जाय तितलो आसा, ते बरे मजा मारतात. आनी हे वटेन थोडे उपाशी मरतात. फाल्यां कितें खावचें जेवचें तांकां चिंतूंक वेळूच ना, कित्याक तांचे कडेन आयचेच प्रस्न इतले आसतात, फाल्यांचे चिंतूंक तांकां वेळ खंय आसा. म्हणजे देशाची प्रगती म्हणजे लोकांची प्रगती. फकत मुठभर लोकांची प्रगती जाल्यार देश फुडें गेलो म्हणूंक जायना. सगळ्या लोकांची प्रगती जावंक जाय. कोणेंच एका देशान भिरांतीन जिवोवची गरज ना, दुबळिकायेन जिवोवची गरज ना. सगळ्यांक शिकप आसा, सगळ्यो सुविधा सगळ्यांक एक सारक्यो मेळटात, तेन्ना देश आमचो फुडें वेतालो. तर असलो देश घडोवपाची जबाबदारी आमची सगळ्यांची. तसलो देश आमी घडोवया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.